शुक्रारा रेड अलर्ट, वेधशाळेची शिटकावणी, कांयसुवां घर पडलें. आतां मेरेन 52 इंच पावस. सरकारान जाहीर केली अंगणवाडी आनी 8वी मेरेनच्या शाळांक शुक्रारा शेनवारा सुटी. तिळारी न्हंयकडेन रावपी लोकांक हाय अलर्ट. तिळारी धरण पावले भरपाक भरता तशें उदक सोडत रावतले, सादूर रावचें म्हूण प्रशासनाची शिटकावणी. सेजा वेदांता कामगारांक काडूंक सोदता तो इशू केंद्रीय कामगार आयुक्ता कडेन. कामगारांक सरकारा वतीन मदत करूं येता ती करपाक पळयता, मुख्यमंत्री उलयलो. रस्त्याची फोंडकुलां पुरोवंक जेट पॅचर ॲप लॉन्च. फोंडकुलां सोदपाचें काम जेईएई 2 म्हयन्याची प्राज. उपरांत कागाळी आयल्यार ॲक्शन, पीडब्ल्यूडी मंत्र्याची डेडलायन. डब्ल्यूआरडीची फ्लड मॉनिटरींग सिस्टम हॅक, कसलीच फायल उक्ती जायना, बॅकअपूय गेलो. सायबर क्रायमा कडेन कागाळ, हॅकर्स मागता बिटकॉयन, क्रिप्टोकरन्सी. एनडीएची राष्ट्रपतीपदाची उमेदवार द्रौपदी मुर्मू 14 जुलयाक गोंयांत. मुर्मूक तेक्याक बीजेपी एसटी मोर्चाची 13 जुलय मेरेन गोंयभर मोहीम. मुर्मूच्यो आमदारां बरोबर गाठी भेटी. पंचायत वेंचणुकेच्या नांवान विधानसभा अधिवेशनाक कातर. 25 दिसांचे सुवातेर 10 दीस. बीएसीच्या बसकेंत निर्णय. विरोधक म्हणटा फुडलें अधिवेशन मोठें घेयात. बिनशर्त जॉयनिंग लेटर दियात, माफी मागचे ना. अंगणवाडी कर्मचाऱ्यांचो अन्न पाण्याचो उपास खर, उदकूय सोडलें. मुख्यमंत्री खंय सांगता माफी मागात, लेटराचेर सयो करात. तमिळनाडू जलीकट्टू कायदेशीर जावंक शकता जाल्यार गोंयांत धिरयो कित्याक न्ही? बाणावलेचो आमदार विधानसभेत हाडटा बील. विजय म्हणटा शिंगांक तोपयो घालात. वाळपय सरकारी हायर सेकंडरीचो वेलो माळो आयला गलगल्याक. केन्नाय अरिश्ट घडूं येता, भुरग्यांच्या जिवाक धोको. आमदारान लक्ष घालचें मागता पीटीए. वाडे वास्कोत पालसण कोसळ्ळें. पालसणांत आशिल्ली फातराची वणतूय कोसळ्ळी. लोकांच्या घरांक मार. थंयचो आमदार दाजी म्हणटा राखणे वणती खातीर टेंडर काडप चल्ला. मडगांवां आर्ल्या our lady of Livramento church आनी पेप्सी जंक्शना लागसार गटाराच्या चरांत बुडून जाणटेलो सोंपलो. पावसाच्या उटांगारांत चर भरून व्हांवतालो रस्त्यार. गवळखोला अंगणवाडीच्या छप्पराचो भाग कोसळ्ळो. आमदार एल्टनान बालवाडीची केली पर्यायी वेवस्था. अंदूच्यान पोन्ने गोंय शेतकी महाविद्यालय सुरू म्हणटा शेतकी मंत्री रवी नायक. ओल्ड गोवा कशें कितें तें पळोवन कोडार जावपी कॉलेजी विशीं खंय निर्णय. स्मार्ट सिटी बुडली, राजधानीच्या गटरांनी बाटल्यो आनी कोयर. महापालिका म्हणटा प्री मान्सून कामां, डोर टू डोर कोयराचें कलेक्शन वेळच्या वेळार. गटारां पुरोवपी बेशिस्त लोक. पोलीस खात्यांत उलथा पालत चालूच, आनीक 23 पोलीस इन्स्पेक्टरांच्यो बदल्यो. दत्तगुरू सावंत कळंगुटे, फिलोमिना कोस्ता मडगांवां. मंत्र्यांनी सामुहीक राजिनामे दिल्या उपरांत युकेचो प्रधानमंत्री बॉरिस जॉन्सनाचोय राजिनामो. नव्या फुडाऱ्यांची रोखडीच नेमणूक. भारतीय वंशाचो ऋषी सुनक रेशीत. हाय रिटर्न्स दिता म्हण गोंयांत 2,500 लोकांक टोपी. 9 कोटी 33 लाखांचो फ्रॉड करून जयकुमार गोहिली गुजरातांत इकॉनॉमिक्स ऑफेन्स सेलान वापिसावन उखल्लो. गोंय पुलिशेंत पीएसआयचो जॉब दिता म्हण 20 लाख मागपी 2 सरकारी कर्मचाऱ्यांक अटक. एकलो सचिन पोकळे अपना घरांतलो, दुसरो पंकज फट्टे विधान भवनाचो स्टाफ. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स पावलो 54,000 वयर, निफ्टी 16,200.